सप्तस्वरते ताळलयान सम्मोहमिश्रित सन्ध्यावेळ सप्तस्वरते ताळलयान सम्मोहमिश्रित सन्ध्यावेळु नीलांबरते सोडून बलवंत सुदृढ अंगानी तू वेदिले अमोल जीवन तुझे हितात जीवूया तुझे दयेन आम्ही कन्नानी तुझे श्लोकाचे कोंकणी हाजो कोंकणीतले साहित्य कोंकणीतली खंयचे गांवांत खंयचे लोकां म्हणटात दाखोवपाक प्राप्त आसा आनी आतां दोन उतरां मुख्यमंत्री बसून सांगता एक लेगी स्वागत सांगता बोली घालून आमकां वळखलेली खूब वर्सांनी म्हाका दिसता 1966 साकून आमचे कोंकणी भाशा प्रचार सभेचे स्थापन जायत साकून आमकां येवप वचप जालें मागीर कोंकण रेल्वे मागीर कुळदेवळाची भेट जाली आमचीच कुळदेवळां हांगा जाली अशें तशें म्हणून आमचो तो 450 वर्सांची धुरी कमी कमी जायत वता अशें आमकां भोगलें आतां बी भोगता आनी नवीन पिळगी येताना म्हाका दिसता आमचे पिकनीक या तीर्थयात्रा खंयचे कारणाक आमी जेन्ना गोंयांत वतात रेल्वे स्टेशनाच्यान भायर येतात आयकूं येता कोंकणी ऑटो रिक्षाचो आसतलो प्रिपेड टॅक्सीचो आसतलो आनी कोण तरी आसतलो पूण ताका जाप दिवपाक ताणें सांगचें मराठी अशें दिसता थोड्या वेळार आनी ताका जाप दिवपाक आमकां 2 वेळा आलोचन करचें पडटा आनी हांव खरें सांगता की चूक सांगता समज सांगता काय चूक जाय अशी एक शंका एकडे सूच येताले तुगेले आमटेन तूं पुशितालो तुगेले आमटेन हांव पुशितालो तुगेले आमटेन हांव पुशितालो म्हगेले आंगठी तूं न्हेसतालो म्हगेली आंगठी तूं न्हेसतालो जाल्यारी 100 वर्सां उपरांती जाल्यारी 100 वर्सां उपरांती आज तूं म्हाका वळखना हांव तुका वळखना एकाच देवाक म्हणटाले जाल्यारी आज हांवूय तूंय जाल्यारी आज who are present here and also not present here आमची एक संवेदना तुम्ही धरत का सांग अध्यक्ष श्री गणेश इमाम आमचे मुख्य सचिव माननीय गोवाचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत on its own with 7 dialects सांगिना सर ते देखून आमी ते रिजनल वेरिएशन्स येयल्या खातीर आमी सांगण जावंक नाका ते नासतना तेची मागीर स्टँडर्डायजेशन म्हणलें आमी सट्टांनी आलोचन करून जावंक हेची आतां मेकेल उडगासाक गोवा आसून दुसऱ्या मुख्यमंत्री म्हणून दिसता शशिकला काकोदकर म्हणून एक मुख्यमंत्री आशिल्ली तांणी केला वयली आसत मागीर मेकेल उडगास ना मागीर जेल आतां प्रमोद सावंत आमचो येता अशी एक कल्चर एक्सचेंज जाल्यार आमी मँगलोर कोची गोवा म्हणून ते इतिहास परगाल आमी जातली म्हणून तो केले शुभाश आमचा
कोंकणी भाषे प्रजासभे फाउंडर सेक्रेटरी पुरुषोत्तम मल्लम्मान आरामून सोडतो प्रयत्न विफलजम ना म्हूण मुगेले आशंसा. ह्या आयतारा येतले अशें आयकून खूब खोस जाल्ली. हे एक हप्त्या पयलीं बरयल्लें. कोंकणी भाशेंत अनेक पुस्तकां देवनागरी लिपींत छापून आनी प्रकाशन करून आमची ल्हान संस्था माय भाशेची सेवा करीत आयल्या. आमचे म्हालगडे जावन गेल्ले कवी आनी विद्वान आशिल्ले सर्गेस्त PG कामत हांची जल्मशताब्दी ह्याच वर्सा हांगाच आवरण करतले. वेगवेगळ्या संस्थां कडेन मेळून वैविध्य आशिल्ल्यो कार्यक्रम घडोवन हाडपाक आमी थारायला. आमचीं प्रकाशनां वळखून घेवपाक एक वळेरी हाचे सांगात दवरला. गेल्या 5 वर्सांत आमकां कोंकणी प्रकाशकांक हांगाच्या भोव लुकसाण जायत आयल्या. आमची कोंकणी पुस्तकां सगळीं देवनागरी लिपींत आसता. देखून थोड्या वर्सांनी तांच्यो 50-100 मेरेन प्रत्यो हर एक पुस्तकाची गोवा कोंकणी अकादेमीत विक्री घेताले. तशेंच कृष्णदास श्यामा केंद्रीय ग्रंथालय सुद्दां घेताली. हालींच गोंयचे भायले म्हणल्या कारणाक लागून तें आतां बंद पडलां. ह्या परिस्थितीन तुमचे कडेन इतलेच मागणें की केरळांतल्यान भायर येवची देवनागरी कोंकणी पुस्तकांक बी तांच्या संकल्पनेंत प्रवेश दिवच्यो आनी एकूच भाशेच्यो पुस्तकां खातीर लेखकां मदें वेगळेपण दाखोवचें न्हय आनी असो एक आदेश ह्या संबंदी सगळ्यांक दिवचो. येवकार आज खूब बरें दिसता की केरळांत एर्नाकुलम कोची येवन सुद्दां इतक्या कोंकणी इंटलेक्च्युअल लोकां मदीं उलयता आसतना खूब मनाक खोस भोगता, धादोस जाता. त्या निमित्तान कोंकणीची पताका आमी फक्त गोंय न्ही जाल्यार गोंय भायर खूब वर्सां पासून लायल्या आनी आतां परत एकदां कोंकणीच्या गोंयांतल्या सगळ्या कोंकणी म्हालगड्यांच्या बरोबर जोडटा आसतना मनाक खूब खोस जाता. आयच्या खासा कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसात आनंदजी कामतबाम, त्याच बरोबर रमेश पै, मनोहर केणीजी आनी TR सदानंद भट. समोर आशिल्ले बाकीचे सगळे कोंकणींतले म्हालगडे जेंच्यांनी सगळ्यांनी वेगवेगळे फावटी कोंकणींतल्यान पुस्तकां बरयल्या, वाचल्यात आनी सातत्यान आनिकूय बरोवपाचो आनिकूय आसत. हांव हांगासर खास करून PG वर्जन गोंयांतल्याच लोक जर मायग्रेट जाले, आपले घरदार सोडून जर हांगासर कित्याक आयले जाल्यार फक्त आनी फक्त देव, धर्म आनी देश जाका आमी म्हणटात ह्यो तिनूच गजाली खातीर एक ते देव थंयसर मोडून उडयताले, तोडून उडयताले, धर्म बाटून उडयताले आनी ताज्या उपरांत तो पोर्तुगाज आशिल्लो, तो आपलो देश अशा लोकांक दिसनाशिल्लो, ते म्हजें गोंय अशा लोकांक दिसनाशिल्लें, तो देश म्हणून आपलो देव वाचचो, आपलो धर्म वाचचो. म्हणून तर म्हणजे देवाक घेवन धर्म वाचची कोंकणी थोड्यांक कळना आसतली, सगळ्यांक कळटा, थोडे कळना आसतलें. कळटा तुमची कोंकणी म्हाका सगळी कळटा, तुमची कोंकणी म्हाका सगळी कळटा, पूण म्हाजी कोंकणी तुमकां कळपाक कठीण वता कारण तितून मराठी शब्द आसा बरेच. तो पुस्तक आसामाचो विवेक पुरुष लाचित बर्फुकार हांगेलें जीवन चरित्र आसा. आसाम सरकाराचे खातीर हांवें हो पुस्तक कोंकणी भाशेंत अणकार केला. भोवमानस मुख्यमंत्र्यान ह्यो पुस्तक आतां केरळचे कोंकणी मोग्यां खातीर प्रकाशन करता ही म्हजी नम्र विनंती. गगन नीलांबरते सोडून गगन प्रोज्वल
दिसता शोणीमवर्णान सप्तस्वरते ताळलयान सम्मोहमिश्रित संध्यावेळू समीरणो मन्मथ पुष्पाचे सुगंध घेणू भोवताधानु मंद समीरणो मन्मथ पुष्पाचे सुगंध घेणू भोवताधानु धवळ चंद्रमोएवनु हसता धवळ चंद्रमोए हसता भोर्नु विगळितल जामना तू सप्तस्वरते ताळलयान सम्मोहमिश्रित संध्यावेळू चंदिने भरला गगन प्रसन्न तू गेले चंद्रमवदन चैत्र चंदिने भरला गगन प्रसन्न तू गेले चंद्रमवदन चंदिने तू या चंद्रमाले चंदिने तू या चंद्रमाले धानुयो रजनी रागिणी सप्तस्वरते ताळलयान गोपा मेळटली कविता कितें रेफरन्स म्हणून यूज करपाक मेळटली बट मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा असोच मोग कोंकणीचेरूय आसुनी आनी मोग म्हजेरूय आसुनी ही एज अ कोंकणी मुख्यमंत्री म्हणून तुमी जसो म्हाका हांगा आपयलो गोंयांतूय केन्ना तरी आमी व्हड कोंकणी कार्यक्रम दवरता तेन्ना सगळे जाण गोंयांत येवचे इन फ्युचर आमी प्लॅन करता कोंकणीचो व्हड कार्यक्रम गोंयांत जावचो म्हणून आनी तातूंतल्यान दवरतले कोंकणी अस्मिताय जर आमी टिकोवन दवरतले जाल्यार आमकां ही शिकवप आमी तशें म्हणटा की कोंकणी भाशा पयशे दिवंक शक्य तुमच्या लागीं मागता आनी परत म्हजी दोन उतरां सोंपयता देव बरें मिश्रित संध्यावेळू नीलांबरते सोडून गगन नीलांबरते सोडून गगन प्रोज्वल दिसता शोणीमवर्णान सप्तस्वरते ताळलयान सम्मोहमिश्रित संध्यावेळू सप्तस्वरते ताळलयान सम्मोहमिश्रित संध्या